हॅलो गोंयकारांनो, आज माझे पहिलेच व्लॉग करता हांव ते म्हळ्यार फार्मिंगा बद्दल. आज एक अशें फार्मरा मेळपा येयलो हांव जो आपले पयलीं फार्मिंग करपाचे सोडून आतां नवी तरिकेंतली फार्मिंग करपाक मुखार सरला. त्या फार्मरा आमी मेळों येयला. तो फार्मरचो आसा काणकोणचो. आज ताका मेळया आमी. पयली सुवातेर नमस्कार तुका. तुगे नांव कितें? कृष्णा विठोबावी खंय रावता? शिशोळ. शिशोळ. कितली वर्सां जाली तूं चिटकी मिटक्या हें करता ह्यो? हांव न्यू प्लांट अमनो केला न्यू प्लांटेशन. ते पावसाक लायल्या जाता या गिमाक लावपा जाता? चडान जानेवारी लायतात. जानेवारी लायतात. जानेवारी 3-4 तारखेर 3-4 तारखे लायल्ल्यो. बी घालची पडटा. बी घालची पडटा. हे लायल्या कितले दीस जाले? आठवडा आठवडो जालो न्हू. मात तेजी खंयची जात ती खबर आहा तुका? आतां एक कितली अशी जागा हा तुगेलो? 1 एकर आहा. 1 एकर आसा न्हू. कितली बी अशी पडल्यो एका? 2.5 किलो. 2.5 किल बी पडली. एकदां आमकां नवीन परत घालची पडटा. किल्ल ना जाल्यार ड्रॉपी करपाक परत घालची पडटा. परत परत घालचे पडटा. आतां हे तुवें लायलाय पळय ते कितली डिस्टन्साचेर लायलाय ह्यो? हे कितले फुटाचेर लायलाय ह्यो? 2 फुटांचे. 2 फुटां. 2 फुटाचेर लायले आसा. मातसो सांगूंक शकता तो पयलीं कितें अशें करूंक जाय कोसपाचें मागीर तसलें? आमी एग्रीचर मिशीन हाडटा आनी जमीन फोडटा, फोडून घेता. आनी ते नंतर 8 उबी देंपो फोडटा, मागीर चोरी मारता. मागीर चोरे मारल्यार चोरी मारलो तर मागीर आमी पायप ड्रीप पायप फेन्सिंग करता आनी मागीर प्लास्टीक घालता वयल्यान. म्हणजे ड्रीप आहा तुमगेलें? ड्रीप drip आहा. पयलींचें काय नवी हें लायला? पयलीं केल्लें. मागीर गव्हर्मेंटा कडच्यान तुमकां मेळटा कितें? स्कीम बी आहा ती दिल्ली पयलीं. दिल्ली न्हू. आतां सारी घालपाक कशी घालता तुमी? सारी उदकान आमी प्रत्येक बावडे 2-3 किलो घालता. 2-3 किलो घालता. आनी रोयता तेन्ना कितें घालता ह्यो? तेन्ना पयलीं आमी फस्टाक जमनीक घुस घातलो. घुसो घातलो हय. आनी ते मिक्सर जालो हय. सारें. मागीर ते घातले. मागीर तुमी ते 1-1 फुटाचेर बी लायल्यो. बी लायल्यो. 1 फूट आहा ते. बुराक कशें मारले तुवें ते? ड्रम आमगे ते अशें बुराक मारपाक ड्रम करून घेतला. ड्रम करून घेतला. लोखंडाचे ते अशें होल मारीत वचप होल मारीत वचप. आनी फाटल्यान मागीर बी घालप. एक हितून कितली बी घालप? 2 बी घालप. काडणी कितली अशें तेंपान येता लायन जाली म्हणटरी? पयली काडणी? पयलीं काडणं एक म्हयन्या नंतर. 1 म्हयन्या नंतर. 1-1.5 म्हयने जाता. 1.5 म्हयने आम्हाला लागीं. मागीर तूं मात आमकां दाखोवंक शकता कितली सायजी अशी मोठी जाली म्हणटरी काडटा अशी ती? हे काडपा जाली. ह्यो काडपा जाली. ह्यो काडपा जाल्यो. मागीर कितले दीस सोडून अशें काडप त्यो? 2 दीस. 2 दीस सोडून काडटा. 2 दीस सोडून काडटा. मागीर आतां कितली काडणी जाली तुगेल्यो काडप? काडप आमी सादारण 10 क्विंटल जाली सर. 10 क्विंटल जालें. आतां हे काडले खंय व्हरोन विकप ते? एग्रीकल्चराक व्हरून विकता. आतां खोतिगांव. ते घेता सगळे. आतां एक रेट कशी आहा? रेट 51. 51 रुपया किलो आसा. आतां हे काडटा तेन्ना तुमकां मानाया पयशे भरूंक पडटा आसता खूब? कामेर घेवची पडटा. कामेरी कितले अशें कामेरी लागता हेका? दिसा मजुरी 500 रुपया म्हण दिवची पडटा. दिसा 500 रुपये एक कामेर. एक कामेऱ्याक. मागीर तुका आतां कितली कामेरी लागता हेका? या 7 लागता. 7 लागता. दिसा 7 कामेरी लागता. आतां तुज्या अदमासान एक आनी कितली काडणी येतल्यो? आनी 500 तरी 6-7 तरी येवंक जाय. 6-7 येतल्यो. मागीर अशें तुका दिसता की क्लस्टर बीनांतल्यान चिटकी म्हणटा तेका फायदो आहा
अशें पयलीं केल्ले लोक सांगता आमकां फायदा आहा म्हणून फायदा असं म्हणून. मग आता तुका हेतूंतल्यान कसले त्रास आहा म्हणजे आता ते झाडां कितें कीड लागले आता सध्या सद्याक कांय केलें ना वखद बी कांय केलें हे पानांत कितें स्प्रे ब्रे मारताय तुमी ना ना काय मारना न्हू पयलींच आमी वखद मारलें पयलें फुलच्यान पुरतं त्यानं वखद मारल्या नंतर कांय केलें फक्त सार दिता सारी आणि काय केलं ना पयऱ्यान उदक लावचें पडटा पयऱ्यान उदक लावपाचें एक दीस मरेन उदक लावचें 2 3 तास आमी दवरता उदक घालून आता उदक खंयच्यान मेळटा तुमकां आमकां तें गव्हर्मेंटान बांदार बांदलो पळय थंयच्यान आमी पंप लावन उदक गव्हर्मेंटान बांद बांदला थंयच्यान ते मोटराचे मोटराचें आता ही मल्च तुम्ही लायले तेजे फायदो कितें असो तुमकां पडटा ही मल्च लायले तेजो फायदो कितें असो पडटा आमकां आतां हेजेर 3 पीक घेवंक मेळटा अशें 3 पीक घेवंक मेळटात न्हू 3 एक पीक भेंडे काडपाचे नंतर परत चीट घालपाच्यो आनी कितें अशें करून 3 पीक काडल्यार आमकां फायदा आहा 3 पीक आसल्यार फायदो आसा पयलीं आमी जमीन तयार करता तेन्ना एक 30,000 खर्च येता तें बानी करपाक बानी करपाक बांदी करपाक 30,000 खर्च येता पडटा. अदमासान तुका करता तेन्ना कितलो खर्च येयल्लो सद्याक बानी 40,000 तरी सामको खर्च लागतात 40,000 खर्च येताच आनी कितें कसले त्रास जनावरांचे बी कसले त्रास आहा ना ना त्रास तसले कसले त्रास ना ना आतां लोक तुका मेळटा एक बी काडपाक लोक मेळटा मेळटा तूं आतां हें येद्द दिवाळी करता हय तुका घरा कडेनल्यान कितें सपोर्ट आसा सपोर्ट आहा सोन येता चेडे येता येताय न्हू आतां आमचे आतां गोंयांत पळोवपाक गेल्यार कोण फार्मिंगा करनाय अशें आतां पयलींचे लोक करताय थोडे थोडे आतां ते काबार जाले म्हणटा आमगे आतां एग्रीकल्चर देंवत वयता आतां ते आमगे नेण्टे भुरग्यांक तूं कितें सांगूंक सोदता आतां तें बारीक शेतकऱ्यान आतां काम ना म्हणटा तें राननीतीन बसूं जाय मागीर जमीन उरपा जाय मातशी जमीन उरपा जाय तुजे कोतान आतां आमी आमच्या असले नेण्ट्या भुरग्यांनी केल्यार ताका कितें तरी मेळटा अशें दिसता तुका म्हाका अशें मेळटा दिसता पळय उत्पन्न केल्यार चालू तुजे कडेन कितले तरा पीक आसा कितें अशें लायता तूं आनी कितें कितें माडयो अश्यो आनी सुपाऱ्यो आनी केळी आनी माड बी आसा माड आहा आनी माड एक 6,300 मारनाल मेळटा पाड्या आनी ते मिरी बिरी लायना तूं मिरी आहा मिरी एक 20 किलो बी जाता 20 किलो बी जाताय आनी काजू बिजू काजू आहा काजू 2.5-3 जाता 3 क्विंटल इन्कम 2-2.5 इन्कम जाता सगळे 2-2.5 लाख इन्कम जाता वर्साचे 2.5 लाख आसान त्यो कितल्यो अश्यो माडी आसता तुगेल्यो 740 आहा 740 आतां सुपाऱ्यां तर रेट बरी आसतली न्हू पैसा जर आतां येलापूर आमकां साधारण 500 रुपयान किलो 500 रुपयान किलो सुपारी रेट मेळटा सुपारी फुगोवंक घालप उदकांत मागीर तोंड घालप आनी त्यो रोंपे तयार करप माडयेचे मागीर पोतयांक घालप मागीर पोतयांक घालप मागीर पोतयांक घालप ह्यो तुगेल्यो थोड्यो लावपा दवरलाय आनी थोड्यो विकों दवरलाय एक ती 50 रुपयान विकता तूं ह्यात तुवें फेन्सिंग लायला पळय ती चलता की बेश्टी आहा चालू आहा ती पूण रातीनच चालू करून दवरताय चालू करता न्ही चालू दवरताय ही लावपाक गव्हर्मेंटान कितें दिल्ली सबसिडी आसा हेका
हें कितें तुगेलें रावपाचें हें फार्म हावज हा? हें फार्म हावज काय म्हण तुगेलें रावपाचें रावपाचें फिट करपाचें आनी स्टोर रूम ते तुवें हाती धरलें तें कसली मशीन हे सोन्याची कितें म्हणटा मरे ताका नांव ते सोन्यार जनावर बी येयल्यार आवाज तेंका करता. धांवून दव आवाज करून आवाज करता कोंब्यार की आवाज करता 2-3 तरी आवाज करता हा हय. त्या आवाजाचे मागीर जनावर बी येना जनावर मागीर भिता येवपाक माकड हा हा हे खंयसान ते हाडले तुवें ते ते हांवें हितून ऑर्डर केल्ले फ्लिपकार्टार ऑर्डर केल्ले ऑर्डर केल्ले देव बरें करूं तुका हय. तुवें तुगे टायम काडून आमचे कडेन उलयलो